वंशाची सडवण करच्या पापान धाडलो, पवित्रात्म्याचे सक्तीन मनीस जालो, दुर्बळ गोरवांचे कावणेर चल घेतलो, सॅक्रिफिस पेटोवच्या जावन मनशां मोदलो, वंशाची सडवण करच्या पापान धाडलो, पवित्रात्म्याचे सक्तीन मनीस जालो, दुर्बळ गोरवांचे कावणेर चल घेतलो, सॅक्रिफिस पेटोवच्या जावन मनशां मोदलो, नामान देवा बापा, नामान ताच्या पुता, नामान पवित्रात्म्या, नामान सर्गीक त्रिएक देवा, नामान देवा बापा, नामान ताच्या पुता, नामान पवित्रात्म्या, नामान सर्गीक त्रिएक देवा. स्वागत जेसू बाळका, स्वागत देवा पुता, स्वागत सडवणदारा, स्वागत सर्गीराय कुंवरा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. मोगाच्यानो, 4 हप्त्या आदी आमी क्रिस्ता येण्याचो काळ आरंभ केल्लो. ह्या काळार आमी साबार फावटी मागल्लें, ये जेजू आमच्या सुम्या. कोणाच्या येण्याक आमी व्हडा अत्रेगान मागल्लें, कोणाच्या येण्याक आमी राखून रावुल्ल्या, तो आज आमचे मोदें आसा. आयची देवस्तुती, देव मनीस जालो, आमी मनशापणाचे व्यक्ती जावया म्हणलो संदेश दिता. आपली चडवण तो आमकां हाडून आयला, आपलें शांती समाधान तो आमकां हाडून आयला. देखून संतोश भरीत आनी उल्हास भरीत काळजान जेजू आमच्या सडोणदाराच्या जननाची दाबाजीक परब व्हडे भक्तीन आमी दिनवाशी काळजान संभ्रमया. देवाचो शब्द मनीस जाल्लें घडीत, देव आमचे मदें येवन जियेल्लें घडीत उगडास काडून हे मिसाचें बलिदान आमी हांगासर संभ्रमता. ह्या मिसा वेळार देवाच्या हजरपणांत आमी आसतना ताचे हुजीर आमची येसकतकाय आमी वळखून घेवया. आमी पातकी म्हणून वळखून घेवन पातकांचो उगडास काडून देवा लागचें बोगसणें मागून सांगाता म्हणया. हांव पातके सर पुतवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगेवन सुद्दां समकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. So
सौम्या काकूत कर काकूत कर महिमा देवा कुसर्गी महिमा देवा कुसर्गी महिमा देवा कुसर्गी शांती मुन्शा संसारी शांती मुन्शा संसारी शांती मुन्शा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुता सोम्या देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसला आमची मागणी मानून घे गीता पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा तुझो पूत मनीस जावन जल्मलो देखून आयच्या दिसा नवो प्रकाश आमचेर फांकलो जो भावार तसो उजवाड आमच्या मनांत आमी घेतला तसो आमच्या उतरांनी करण्यांनी आनी आख्ये जिणयेन परजळ म्हूण आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक इजाइया प्रवातेच्या पुस्तकांतलें वाचप पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोशाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची तो शांती परगडता बरी काबार हाडटा सोडवून बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता आयक तुजे रखणे आपलो ताळो उबारतात ते सगळे संतोशान बोब मारतात कित्याक ते आपल्याच दोळ्यांनी सियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात जेरुसलेमाच्या पाड पडलेल्या जाग्यानो सांगाता मेळून बोब मारा संतोशाची गितां गाया कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेक बुजयता जेरुसलेमाच्या तो सोडवून करता सर राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपलो पवित्र बावळो प्रदर्शीत करता पृथ्वेचो सगळो सिमो आमच्या देवाची सडवून देखतल्यो देवाचें उतर हें देवाचे मुडुकार आज आमकां सलमाना दारो देव जाला मनशा भाड आज आमकां सलमाना दारो तो
बापाचे वाकणा तारो आमकां सलमाला आज आमकां सलमाला तारो देव जाला मनशा बाळ आज आमकां सलमाला तारो तोच क्रिस्तो मी ताचे तारण दिसपोटे तुमी गाजया महिमा ताची जनंगाक परगट करा ताची दिवेस स्मित कार्या सरभर सांगळया तारो आमकां सलमाला ताची दिवी स्मित कार्या सरभर सांगळया तारो आमकां सलमाला आज आमकां सलमाला तारो देव जाला मनशा बाळ आज आमकां सलमाला तारो तोच क्रिस्तो मी हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप भावा भयण्यानो आदी मागां परत्यान आनी सबार थरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला हाका ताणें सक्तांचो वारेस्तार नेमला हाचेच मारिफात ताणें पयली सगळी सृश्टी रचल्ली हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजड आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें तो आपल्या सक्तिवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळटा मनशाकुडाचे पाताक धुवन काडटस तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला ताका देवदूतां प्राज उंच उबारला आसता ताचे प्राज चड श्रेश्ठ नांव ताणें जोडलां दुतां भितरल्या कोणाक तें देवान केदना तरी म्हणलें आसा तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला वा हांव ताका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा देवाचे समस्त दूत ताका नमस्कार करूं देवाचे उतार हें देवाचे व्हड उपकार Alleluia, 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 व्हडा संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां गाजयता जल्माला आज आमकां तारो जल्माला आज क्रिस्तो मी Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो तो शब्द देवासवे आसून तो शब्दच देव जावन आसलो वेळा काळा पूर्वींच
देवा सवे तो आसलो सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयिल्लेली ना रसिल्ले हर एक वस्तून ताचे तावनू जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो तो उजवाड काळोखांत प्रकसता ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना हर एका मनशाक उजवाड आयतलो खरो उजवाड संवसार येवचो आसलो तो संवसारांत आसलो पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना आपल्या मदें तो आयलो जाल्यार आपलेच परजेन ताका घेतलो ना पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवांचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे खुशे वरवीं तांचो जल्म जाल्लो न्हय बगार ती जल्माल्ली देवा वरवीं तो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली ती महिमा सौम्याचे शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता बाळका जेजुतें म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो आमी गायन करच्या सबार कॅरल्सांत क्रिसमस गितांनी संतोष आनंद हरुषा आनंदा जॉय हॅपिनेस रिजॉयस असले शब्द आसात कोंकणींत एक दोन दाखले दिवचे तर बाळ जल्माला संतोष पावया जेजू बाळोक जल्माला संतोष पावया जेजू बाळोक जल्माला संतोष पावया आज हो संतोष आमी कशें भोगता हो संतोष आमच्या जिवितांत वैयक्तीक जावं दी ह्या कुटुंबा जिवितांत कितलो आसा म्हणलो एक नियाळ करचें भोव गरजेचें युरोपांत अमेरिकांत कॅनडांत ऑस्ट्रेलियांत व्हायट क्रिसमस म्हणलें एक कॉन्सेप्ट एक चिंताप आसा व्हायट क्रिसमस म्हळ्यार डिसेंबराच्या 26 तारखेर आनी 25 तारखेर क्रिसमसा दिसा जर तर स्नो पडत हिमा पडोन सगळी धरती सगळी भुमी धवी दिसत तर सगळे रूख धवे दिसत तर तें तांकां व्हायट क्रिसमस आनी व्हायट क्रिसमस आसा तर संतोष पावोवंक जाय नातालांच्या काळार हॉलिडेज रजा काडची आनी एक रिवाज आसा सबारांक हे हॉलिडे ही रजा भोव गरजेची थोडो विशय घेवंक विराम घेवंक दिसपट्ट्या राटावळींतावन इल्ली सुडका काण घेवंक आनी हातून ह्या हॉलिडेसांत ह्या रजेंत आमी संतोष पावता नातालाच्या काळार आमी कुटुंबाची मोगाची सांगाता मेळटा तांतून आनी एक रितीचो संतोष आसा क्रिसमस गिफ्ट हातून संतोष आसा
कोणाय की हांव ह्या क्रिस्मसा वेळार क्रिस्मस गिफ्ट दिवंक आशेतां तर बऱ्यांतलें बरें कितलें तांगता तें दिवंक हांव आशेतां. सांगात कोणीय म्हाका एक क्रिस्मस गिफ्ट उडोगोरे काणिके दितात तर म्हाका एक भोव बरें गिफ्ट हांव तांचे तावन आशेतां. आनी हें गिफ्ट मेळ्ळ्यार म्हाका संतोश. पूण क्रिस्मसा वेळार स्नो पडा नातल्यार वायट क्रिस्मस नातल्यार आमचो संतोश उणें जावंक नजो. क्रिस्मसा वेळार हॉलिडे करता हांव तर ह्या वर्सा आमकां हॉलिडेंत कसलीच मजा आसची ना. एअरपोर्ट बंद जाल्यांत आतां परत बंद. पयण करूंक जायना. पयण करूंक आसल्यार कोवीड टेस्ट तेंय काडिजे, हांगासर काडिजे, मास्क घालिजे, अंतर दवरिजे. हांगासर संतोश ना तरी आमचो संतोश आज उणो जावंक नजो. आमकां सर्वांक कुटुंबाच्या सान्याक आमी चिंतले प्रमाणे हर एक वर्सा जाल्ले प्रमाणे ह्या वर्सा कुटुंबांत आमकां सांगाता मेळोंक जायना तरी आमचो संतोश उणो जावंक नजो. आज म्हाका चिंतलें गिफ्ट दिवंक जायना या म्हाका चिंतलें गिफ्ट मेळना तरी म्हजो संतोश उणें जावंक नजो. कित्याक हो संतोश उणो जावंक नजो? आयच्या दिसा आमकां पिडा आसल्यार, कश्ट आसल्यार, दूख आसल्यार, दुडवाची अडचण आसल्यार, दुबळीकाय आसल्यार, सलवण आसल्यार, यशस्वी नासल्यार संतोश आमच्या जिवितांत उणें जावंक नजो. कारण खरो संतोश हाडून आयला एकलोच आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. देव बाळशें जावन तो आमचे मदें जियेता. आनी ह्या स्वामी जेजू क्रिस्तान नीज खरो संतोश, समाधान, तृप्ती आमच्या जिवितांत हाडल्या. देखून क्रिस्मसाची 7 उतरां, क्रिस्मस गणिताची 7 उतरां, द 7 वर्ड्स ऑफ क्रिस्मस मातेवाच्या आनी लुकाच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटात. मातेवता वांजेलांत अध्याय 1 आनी 2, लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 1 आनी 2. सांजुमांच्या वांजेलांत आज आमी आयकलें वेळा काळा पुर्वी आसुल्लो तो शब्द, देवा सांगता आसुल्लो तो शब्द मनीस जालो, आमचे मदें जियेलो. आनी ह्या आमचे मदें जियेल्ल्या ह्या जेजू विशांत, ह्या क्रिस्मसा विशांत मातेवू आनी लूक कितें सांगता? हांवें 7 उतरां म्हळें. आनी ही 7 उतरां कोणाचीं? गब्रियल बडव्याचीं 2 उतरां, मोरिमायेचें 1 उतर, एलिझाबेथीचें 1 उतर, जकारीचें 1 उतर, सिमियोनाचें 1 उतर, ಒಟ್ಟು 6 जालीं. आनी एक इजाया प्रवादीन सांगलें इम्मानुवेला विशांत. लूक परत तो उल्लेख करता आनी हें उतर जावन आसा 7वें इम्मानुवेल, हें 7वें उतर. पयलें उतर गब्रियल बडव्यान जेजूक आनी मोरयेक दिल्लें. तूं पुताक प्रसूत जातली, ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. गब्रियल बडव्यान हेंच स्वप्नांत सान जुजेक डिस्ट्रिक्ट बुडोवनी सांगिल्लें, पुताक, त्या पुताक जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. क्रिस्मसाचें हें पयलें उतर जेजू. क्रिस्मसाचें दुसरें उतर गब्रियल बडव्यान परत सांगिल्लें, हो जेजू जे कितें तुमी नांव दितात तो परमोन्नतसो पूत, म्हळ्यार हो जेजू देवाचो पूत. क्रिस्मसाचें हें दुसरें उतर, हो जेजू देवाचो पूत. तिसरें उतर मोरिमायेन दिल्लें, स्तुती गायन करतना, म्हजो जीव आनी म्हजो आत्मो सर्वेस्परा म्हज्या थारोकातय उल्लासता.
हो तारोक सोमी जेजू क्रिस्त क्रिस्मसाचें तिसरें उतर जेजू एक तारोक. सो तें उतर एलिझाबेथान सांगिल्लें. एलिझाबेथ मोरयेक पळोवन मोरी तिच्या घरा आयिल्ल्या वेळार सांगता, सदैव तुजे कुशीचें फळ. ब्लेसड इज द फ्रूट. जेजू तारोक मोरयेच्या कुसव्यातान येवसो आनी तें फळ सदैव. जेजू सदैव हें जावन आसा क्रिस्मसाचें 4थें उतर. 5वें उतर जाकारीच्या तोंडातावन आयिल्लें. जेजू जावन आसा संवसाराक सुडका दिवचो सोडवणदार. क्रिस्मसाचें 5वें उतर जेजू सोडवणदार. क्रिस्मसाचें 6वें उतर सिमियोवाच्या तोंडातावन आयिल्लें. हांवें म्हज्या दोळ्यांत साल्वासांव देखलें. जीजस इज द सल्वेशन. साल्वासांव हें 6वें उतर. आनी 7वें उतर येदोळ सांगिल्लें इमॅन्युएल. जेजू देवाचो पूत तारोक जावन मनीस जावन आमचे मदें इमॅन्युएल जावन जियेलें. हें सगळें घडीत क्रिस्मस. आनी हें क्रिस्मस आमच्या जिवितांत संतोश हाडटा शिवाय हेर कसलेच संगती न्हय. आनी ह्या नातालाच्या आयच्या ह्या फेस्ताच्या संभ्रमा वेळार आमी आयचे देवाचें उतर नियाळतना हें सत मानून घेवंक आसा. जेजू सोडवणदार तारोक आमचे मदें येवन जियेला. तुमचे पैकी 12 जाणां बेतलेहेमाक गेल्यांत जावंक पुरो. बेतलेहेमांत नेटिविटी इगर्ज आसा. आनी ह्या नेटिविटी इगर्जींत सकयल ग्रोट्ट्यांत बेतलेहेम स्टार एक रुपयाचें या सिल्वर स्टार आसा. आनी त्या खंय तर धरणीर तें नेकेत्र आसा. थंय जेजू जल्मलो. दिस इज द स्पॉट वे जीजस वॉज बॉर्न म्हणली एक संप्रदायाची एक पातयेणी आसा. आनी त्या नेकेत्र वयर बरयलां, हांगासर मोरी मायेच्या कुसव्यातावन जल्मलो देवाचो पूत सोमी जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त जल्म आसतना नेकेत्र आकाशार आसलें. पूण नेटिविटीच्या त्या इगर्जींत तेंच नेकेत्र धरणीर आसा असो सांकेतीक एक अर्थ जावन आसा. तो जेजू सर्गार आसलो, देवा संगी आसलो, आमचे मदें येवन जियेला. आज आमी सर्वां तेंच नेकेत्र जावंक आसा. संतोश दिवची, संतोश वाणची. आनी हो संतोश आमकां आमच्या हॉलिडेंत, आमच्या स्नोंत, आमच्या क्रिस्मस गिफ्टांत मेळना. बगार हो संतोश आमकां मेळटा आमी निजायकी सोमी जेजू क्रिस्त आमचे मदें येवन जियेल्लो सोडवणदार म्हणल्या त्या सतांत. हें सत परत आमी आमच्या बोवार्थांत बलिश्ट करया, पातयेवया आनी आमच्या क्रिस्मसाक एक नवो अर्थ दिवया. सोम्या जेजूक नेकेत्र जावन साक्ष जावया. उबे रावन भावार्थाची विसरणी आमी करया. सत्मंतान देव बापा, सर्वोदयदार बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गरबी सुगोलो, अंकवार मुरीतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेविलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जीवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वोदयदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची उजवी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षाणें, कुडीचें जिवनपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. देवाची भुरगीं जावन हांगासर आज देव मनीस जाल्लें घडीत नियाळून आसतना आमचे मदें आसो तो देव आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत जाय जाल्ली कृपा दिवन दी म्हणून मागया. आमची सर्व प्रार्थना देवाक आमी समर्पया.
बापा तुज्या पुताक ह्या संवसारी धाडून मनशा कुळांतय तुजो अपरिमीत मोग परगट केलोय. तुज्या सेवकांक पाप सायबाक सर्व गवळ्यांक याजकांक आनी धार्मिकांक तुज्या मोगांत सांबाळ म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागे करता हांव तुका. आमच्या राजकीय फुडारयतें मनशापूण परजळूं आनी तांणी लोकांचो हस्को धरून निस्वार्थी मनोभावान आपल्या लोकांचे उदरगती खातीर वावुरचें बरें मोन तांकां दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. उदेंतीच्या ज्योतिश्यांक एक नेकित्राच्या उजवाडान संवसाराचो उजवाड जावन आसल्या तुज्या पुताच्या पांयांतळा हाडले परी आमी तुज्या भुरग्यांनी उजवाडाची भुरगीं कशें जियेव हेरांक जेजू सशी हाडिशें कर म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. तुज्या पुता जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताचो संतोष आमच्या ल्हाना भाव भयणी सांगाता वांटून घेवं आमकां बरें मोन दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. संवसारांत शांती समाधान आनी भाव बंदवपण स्थापीत करूंक सर्व मनशांक बरें मोन दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. एवकरिस्ताच्या मेजा बोवरी हजर जालेल्या आमी समेस्तांनी कुटुंबांत एकामेकांतय मनशापोण दाखोवंक आनी माया मोगान जियेवं तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा तुज्या पुताचे जल्माचें तें घडीत संतोशान आमी संभ्रमन आसां. मनीस जावन आमच्या जिवितांत तुजो पूत भागीदार जालो. आमच्या जिवितांत सदांच तो संतोश शांत समाधान हाडून दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. संतोषाची गीतां गावन दिनवासनेची काळजां घेवन आयल्या बापा तुजे समोर काणी काडून यादराय. संतोषाची गीतां गावून दिनवासनेची काळजां घेवन आयल्या बापा तुजे समोर काणी काडून ह्या आल्तारार. गे ये बापा गे ही काणी ये बापा ये ही काणी
जिवीत आमी जोडून घेवच्या सर्व सामचे हुकूम दितां बापा तुका तुझ्या पुताची सुच्या या जल्मा दिसा उडो वायन होमाचा रक्तान बदलूच्या सासरीन जिवीत आमी जोडून घेवच्या संतोषाची गितां गावून विमासनेची काळजां घेऊन आयल्या बापा तुझे समोर काणी काढून याद करा. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली महिमे आमच्या नेकेसोबतच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या जल्मा संभ्रमाक आमी भेटयतां ती देणी तुका फावो ते परी वाखणूंक आनी दिनवासूंक पुर्ती जावं आनी पृथ्वीच्या ह्या दाना वरवीं तुज्या सदैवीक जिवितान आमी बरो हें आमी मागतां आमच्या सडवणदारा जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वसो आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या घेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पडजळीत मुखाम मळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती, भगेवंत जोजती सपती, भगेवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणात. आमच्या सुडवणदाराची आज्ञा मोनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज आमकां ये, तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगो आनी आमकां ताळमेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं तुमचे सगळे आसूं माया मोगान क्रिस्ताची शांती आमी एकामेका वांटून घेवया ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सकड सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका आवडना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली
सोडवोनगारा मोग तुजो पेटला काळजा जेजू शांती कुंवरा ये जेजू काळजान म्हज्या येवड्या रुपा दी म्हाका दैवी गटाय जेजू जिवदातारा प्रार्थुया जेजूच्या आणि आमच्या भोव मोगाळ बापा तुझ्या पुताचो जल्म संतोष बरीत काळजाचे भक्तीन आमी ह्या समरंभलो आमचे खातीर जल्मल्ल्या जेजू वरवीं तुजो अपरिमीत मोग आमी वळखून पावल्या ताचे वरवीं आमी तुजो मोग करचे खातीर आमची मनां बाबार्थाच्या प्रकाशान उजवाडाय आनी आमची काळजां पवित्रतेच्या उज्यान अदीक अदीक पेटय हे आमी विश्वासान मागता आमच्या सोडवणदारा जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो अगणित मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या महिमेवन जल्मा वरवीं हो पवित्र दीस परजळीत केलो तोच बाप अगुणाचो काळोख पयस करो आनी सुगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां बरो बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोष बरीत कोबार गवळ्यांक दिवंक आपल्या दुतांक पाठयले तोच बाप तुमची काळजां संतोषान बरो आनी शुभ वर्तमानाची दूत तुमकां करो बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं सर्गा आनी संवसारा मदें एकवट घडोवन हाडलो तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टगात देव आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे वळुकार मोगाच्या न्हू तुमकां समेस्तांक आमी कापुचीन फ्राद बागी नातालांचें फेस्त मागता समी जेजू क्रिस्त मनीस जाल्लो आमचे मदें येवन जियेल्लें तें घडीत आज आमी संभ्रमलें आनी हो समी जेजू क्रिस्त तुमच्या जिवितांत संतोष समाधान तृप्ती हाडून दी तुमच्या कुटुंबाक तुमच्या भुरग्यां बाळांक ल्हानांक व्हडांक सगळ्यांक सांबाळून दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा हॅपी क्रिसमस टू ऑल ऑफ यू आयच्या मिसा वेळार देवाची स्तुती गावूंक देवाची महिमा परगट करूंक पाद्र पियोचें कॉयर हांगासर सबार दिसा तावन प्रॅक्टीस करन आज तांणी मधुर ताळ्यान गायलां भक्तीपणान तांणी गायलां जो रॉड्रिगसाच्या मुखेलपणान सांगातास पॅट्रीक पेरेरा क्लाईव आनी संगीताकी सहकार दिला सर्व तुमकां कॉयराच्या हर एक संद्यांक आमी कापुचीन फ्राद देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आभारी जावन आसा तुमकांय बागी नातालांचें फेस्त
देण्यान उदार मैमेन बसो सरकार आपलो प्रभाव फांतोन आसो सृष्टी सगळी उजवाडावसो घालत्या बोळ्यांक उबाण दरसो देण्यान उदार मैमेन बसो सरकार आपलो प्रभाव फांतोन आसो सृष्टी सगळी उजवाडावसो बाय जल्माला राय जल्माला मनशा कुळासो तारोक जल्माला राय तो तरी दुर्बळ गावणे बरी हुस्क्यार निदाला et nunc et semper et in saecula saeculorum.